हांव सांगता पयलीं चिखलकालो एकादश जाता आयताराक 12 स्टार्ट जाता तो द्वादशीच्या 12 भायर सरतात आमी सगळे चिखल फक्त हाफ पॅन्टी ना हे घालिना टी शर्ट केन्नाच कोण घालिनात मागीर चिखलान नासता मागीर भुरगे येता खूब जाण पयलीं कपलाक लायता मागीर तेल घालपाक ते लक्ष्मण गोंयकार येता तो स्वता तेल घालता आमकां सांगते कपान या जाय तशें घेवपाचें मागीर परत दिवान वता 11:30 भायर परत दिवान गेले दिवान ते तुळशीचो हे आमचे दिवलेचो भोवताडे काडटा सगळे जाण भोवताडे काडून मागीर भायर सरतात मागीर चिखलकालो स्टार्ट जातात चिखलकालो स्टार्ट जाले म्हणटकीर मागीर आपलो कितें कितें प्रोग्राम आसा सगळे प्रोग्राम करतात चिखलकाल्याचो बॉलाचो आसा रावंड आसा मागीर म्हणटा ते अशें पुंच्यान वता वयल्यान वता खूब अशे प्रोग्राम खूब करता सगळे प्रोग्राम जाल्या नंतर मागीर लास्ट दही फोडटा दही फोडली म्हणजे चिखलकालो सोंपलो अशें आमचें आसा जशें तुमी म्हणलें आमकां तेल लायता वाटयेन घालून ते तेल आहा ते कसलें तेल आसता खोबरेल त्या शिवाय तो घालनात प्युअर तशें सादें बी न्ही ते डुप्लिकेट तो सारकें सामको एक डबो काडून दवरता कोण येता ते सगळ्यांक घालता तो सादें तेल घालनात आनी तुमी आज चिखलान खेळटा आनी चिखलान खेळप कितको इम्पॉर्टंट आसता आनी तेजें ट्रेडिशनल कितें म्हत्व तें आमकां मातशें सांगचें चिखलान आतां खेळ न्ही कोणाक आतां इतले खेळटा आनी ते रावंड बी मारता केन्नाच कोणाक कितें जावना कित्याक रावंड मारता तेन्ना आनी आमची गोश्ट म्हटल्यार कोण थोडे अशें पिवन तशें बी मजा मस्ती करिना केन्नाच मस्ती ना हांगा रावंड मारता पडटा पूण केन्नाच कोणाक कांय जावना केन्नाच जावना इतल्या वर्सां वयता कितें जायत ना हे मातयेचें आतां जाता आतां पडत न्ही जाता पूण त्या दिसा पडत न्ही कांयच जायना ते देवाचें न्ही आनी तशें तुमी आमकां सांगलें तितून 2-3 टायपचे ट्रेडिशनल खेळ जाता ते मातशे खेळा बद्दल आमकां सांगचें एक अशें धरता अशें धरून हें करता रावंड मारता तो एक मागीर वेपचे म्हणटा ते अशें एका पोंच्यान वता ते तूं आसा मागीर बॉल बारीक उडयतात ते अशें खूब खेळ खूब खेळटा आनी मागीर ते एक अशें एकामेकाक कितें उलोवप आसता ते तसलो एक खेळ आसता खूब खेळ खूब आसा आमचे आनी चिखलकाल्याच्या टायमार आमी पळयलां की ट्रेडिशनल फूडय आसता ट्रेडिशनल फुडान ते कितें आसता तुमी सांगू शकता आमकां ट्रेडिशनल फूड खावपाक लागून आसता पळय खावपाक ते पयलीं बॉल म्हणल्यार सगळे एक पयलीं सुद्दां ते जाल्ले आहा फेमस बॉल म्हणजे चुन्नाचे बॉल बॉल म्हणल्यार अशे बॉल न्ही आहा चुन्नाचे बॉल असतात ते तातूंत चुन्न घालून ते बॉल करतात ते लोक खूब हाडून दिता स्पॉन्सर असता खूब त्या शिवाय लोक केळी मागीर खूब आयटम खूब दितात वाडटा आमी मागीर बॉल चुन्नाचे बॉल हे बॉल न्ही ते खावपाचे बॉल ते खूब आसता आनी पुरून जियोमान जाल्यार ते भरपूर दिल्ले न्ही बॉल भरपूर आतां म्हणून पळया कितें दितात पूण खावपाचे बॉल म्हणटा ते फेमस जसो तुमचो चिखलकालो 11 सुमार 12 सुमार स्टार्ट जाता दही मडकी फोडटकूच एंड जाता ते दही मडकीचो इम्पॉर्टन्स कितें तांणी कितें केलां आमच्या टिमार पयलीं सुद्दां कितें आशिल्लें कितें कुमार आशिल्लो ताणें कितें एंड म्हणल्यार दही फोडली न्ही जाल्यार हो चिखलकालो सोंपलो मागीर थंयच्यान न्हावपाक वता कळ्ळें बाय खूब पयसा वतना कोण साबू कितें कितें दिता न्हावपाक तांकां म्हणजे कोण वता तांकां साबू बी फुकट अशे पयशे कोण घेना तशे सगळे स्पॉन्सर कशे खूब दिता तो वयता आसतना न्हावपाचें तुमी म्हणल्यार पळय न्हावपाचें सुद्दां ह्याच ग्रावंडार जाता आनी ना हांगा चिखलकालो जाल्या नंतर दही फोडल्या नंतर थंय बांय आसा बांय कडेन वता ती वचूंकूच जाय थंय तो पळय आमचो प्रकाश भगत आहा न्ही तो फर्स्ट वता तो म्हाजो मेन ताज्या वांगडा एक 25-30 लोक वता थंय न्हाल्या शिवाय थंय न्हावपाक बी सगळे केल्ले आसा रेडी म्हणजे तांकां खबर आसा ते हांगा जाल्या नंतर थंय येतले म्हणून पयलीं जो कार्य आसा थंयच्यान आयले म्हणटकीर मागीर दिवान वता दिवान गेले म्हणटकीर प्रसाद वाडटा तेन्ना मागीर सगळें सोंपलें आनी इम्पॉर्टंट म्हणल्यार चिखलकाल्यान खुबशे मागणे बीन जाता मातये कडेन ते कितें मातशें सांगू शकता तुमी मागणे म्हणजे अशें कितें जाणा थोड्यांचे आपल्याक भरोसो आसता कित्याक म्हज्या भुरग्याक कितें जाता कळ्ळें तेन्ना तो येता आपूण हें दिता कळ्ळें कितें तरी दिता आपूण आपल्या भुरग्याक बरोबर अशें म्हणून खूब जाणांचे म्हणून ते दिता कितें कितें दिता कितें कितें थोडे खूब आयटम खूब दिता पूण आपल्या भुरग्याक लागून आपूण हें स्पॉन्सर करता देवा अशें खूब जाण दिता
जशें तुमी एक मागणें आमकां सांगलें, आनी कितें मागणें करता लोक जे तुमकां खबर आहा? कितें मागणें म्हणून सांगता? आनी कितें दुसरें मागणें बाग करता? तशें कांय ना, फक्त खाणा जेवणाचें अशें म्हणजे आपूण देवाक आमच्या एक दीस आपल्या भुरग्याक कशें बरें जावचें म्हणून आपूण कितें तरी दिता, काय ना. आनीक म्हणल्यार आतां तुमी इतकी वर्सां जालीं हांगासर चिखल कालो मनयता. आतां गव्हर्मेंट ऑफ गोवा टुरिझम डिपार्टमेंट फाटल्या 2-3 वर्सांनी हांव सेलिब्रेट करता. आतां ज्या प्रमाणे सेलिब्रेट जाता, भायरचो लोक येता हांगासर सेलिब्रेट करपाक, खुबशे लोक दिश्टी पडटा. म्हणजे जेन्ना दुसरे लोक जेन्ना मिक्सअप जाता, तुमकां कशें दिसता सेलिब्रेशनाक? आमी शिकताले, पण पयलीं कितें आसलें, आमचेच पयशे भरताले. कित्याक आतां कितें जालां, ट्युरिझम म्हणटा खूब लोक भायले येता, पूण कांय म्हणूंक शकना. आनी फक्त एकूच सांगूंक शकता, आमकां तुमी कपडे घालून येवप ना. कपडे म्हणजे टी शर्ट बी तशें ना, ते आमी काडूंक येता, फक्त हाफ पॅन्ट. कित्याक भायले येवं कोण येवं म्हणून तांकां अशें चिखलकाला हें घालूंक दिना, वयले कांयच ना, ओपन म्हणजे हाफ पॅन्ट घालूंकूच जाय न्ही, अशें येता. खूब जाणी येता. आतां कितें जालें, ट्युरिझम म्हणल्यार चडूच जाले लोक न्ही, भरपूर. पयलीं कोण नाशिल्ले, पयलीं आमी 100 लोक अशें करताले, अशें जालें. आतां खुबूच लोक जाले. आतां तुमकां लास्ट क्वेश्चन विचारता हांव. इतकी वर्सां जालीं चिखल कालो हांगासर सेलिब्रेट जाता. आतां चिखल कालो व्हडल्या प्रमाणात प्रमोट जाला, खुबशे लोक येता. म्हाका तुमी सांगा, तो ऑथेंटिसिटी जो पयलींच्यान ट्रेडिशनल आहा पळय, तो अजुनूय तसोच उरला? तोच प्रोग्राम करचोच पडटा, एक चुका ना. आतां कितलो लोक येवं, पूण तो बघता आनी तो एक प्रोग्राम चुकाना, करचोच पडटा. शॉर्टकट बी ना, केन्नाच करूंक शकना तो. कित्याक तो समजा टायम जावं कितें जावं, पूण टायम टू टायम सोंपयतात. पूण तो प्रोग्राम ताजो पयलींचो आसा आनी तितले प्रोग्राम तो केले शिवाय सोंपयना. चिखल कालो 3 दिसाचो प्रोग्राम हा, खुबशे लोक येतले, यंगस्टर्स येतले, युथ येतले. तुमकां लोकांक कितें मेसेज आहा ह्या फेस्टिवलाचेर तुमकां सांगचें दिसता? लोक सांगता ते आपले कोणाक येवपाक जाय जाल्यार तुमी या, तशें कांय ना. पूण फक्त चिखल कालो लास्ट दीस प्रोग्राम हेजो आसता न्ही, कोणा प्रोग्राम कल्चरल प्रोग्राम आहा. आतां तेन्ना पयलीं प्रोग्राम नाशिल्लो न्ही, तेन्ना एकूच दीस आशिल्लो. आनीक मेन म्हणल्यार भजन जाता हांगासर, ते 24 अवर्स. ताजेर कितें सांगपाक दिसता तुमकां? आमचें भजन पयलीं तशें आहा, कितें आमी हांगा कमिटी आहा न्ही, आमचे मेंबर तांकां अशें करतले आहा, आमी टायम दिल्लो आसा सगळ्यांक. एक म्हणजे 8 जाणांक 1 वर. आमकां स्टार्ट पयलीं आमकां तशें स्टार्ट जाता. एक 8 जाणांक 1 वर, म्हणजे दुसऱ्या दिसा 12 पयलीं सोंपूं जाय सगळीं. अशें सगळ्यांक ते एक वर 8 जाणां घातलेले आसा. तेन्ना देवळान तुमी येवपाक जाय, म्हणून 8 जाणांतले एकलो जाल्यार कोणूय येवपाक शकता. आनी प्रोग्राम चलता, भजन बी चलता न्ही, जाल्यार आमी बेश्टे भायर बसूंक शकता. कळ्ळें? म्हणजे कोणी प्रोग्राम दवरता, भजन दवरता, तेन्ना आमी कितें करता, आमी मेंबर आसा न्ही कमिटी, नांव आसा म्हणटा आमी थंय भायर बसूंक शकता. आनी आमकां ते पयशे भरचे पडटा. कित्याक 8 जाणां सगळ्यांक थोड्या वयल्या सगळ्या पयशे भरपाक जाय. आनी टायम टू कित्याक आमची नांवां बरयल्लीं आसा थंय, खबर टायम बरयल्ले आसा. म्हणजे 1 ते 2 आमकां, मागीर नंतर दुसरे ते सगळे जाण येता. त्यामुळे चिखल कालो दिसा रुटीन कसो स्टार्ट जाता, डे सकाळच्यान कसो स्टार्ट जाता ते आमकां एक सांगचें. स्टार्टींग डे कसो स्टार्ट जाता चिखल कालो दिसा? देवळान तुमी वयता, देवळा कडच्यान भायर येता, देवळांतल्यान आमी ते सगळे दिवलेचेच भोवताडे काडून येता न्ही, तेन्ना स्टार्ट. आनी खंय तुमचो रूट बा आसता, खंय वयता तुमी? आनी दुसऱ्या पयलीं वचून येता, कपला पयलीं वता, कपला लायता, मागीर तेल घालून येता, मागीर परत देवळान वता, आनी देवळांतल्यान भायर आयलो न्ही तेन्ना चिखल कालो स्टार्ट. ओके, थँक्यू सो मच सर. तुमचें फूल नांव सांगचें आनी तुमी माशेलान रावता, माशेलान खंयच्या वाड्यार रावता ते सांगचें. देववाडा फुडल्यानूच, देववाडा ज्योती कृष्ण ग्राउंडाच्या फुडल्यानूच तुमी रावता. देववाडा मानसेल, नरेश चोडणकर. थँक्यू सो मच. ओके, बरें.